नमस्कार. क्विक गोवा न्यूज चॅनलाच्या आवाज गोयचे माचयेचो हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकारता. आयज आमच्या सांगाताक आसा जाणें तियात्र माचयेर जायतो वावर केला आनी जायतीं नामनां जोडल्यात. तेच भाशेन तियात्र अकॅडमीचो अध्यक्ष म्हणून वावर कोतल्या आनीक तेच भाशेन जायत्या समितीचेर जायत्या कमिटीचेर ताणें आपलो मोलादीक वावर करून तेंय नांव जोडलेलें आसा. तो मिंगेल जेकब कार्मो लुईस फर्नांडीस म्हणजेच प्रिन्स जेकब. जेकब बाब नमस्कार तुमकां. जेकब बाब, तुमची माचयेचेर एंट्री केन्ना आनी कशी जाली आनी प्रोफेशनल तियात्रांत तुमी केन्ना पावले? हांव एक्चुली स्टार्टिंगाकूच प्रोफेशनल तियात्रांत पावलो. 13 वर्सांचो आसतना हांव रुझेरियो डायस हाच्या तियात्रांत नाचलो. चूक हांवेंच आदारली. तातूंत एक ल्हान भुरग्याची भुमिका करतालो आनीक हांव गरोपीठ गुळगुळो असो सो लोकांनी म्हाका रोखडोच मांडून घेतलो. थंय मातशें मागीर ताज्या उपरांत मातशें SSC जावं पासून गॅप घेतलें आनी मागीर लिगोरियो फर्नांडीस हाच्या ट्रुपांत एज अ कॉमेडियन म्हणून आयलो. आनी मागीर ताज्या उपरांत रोज फन्सा उपरांत मागीर रुझेरियो रॉड्रिग्स, मागीर स्वताचो 1982 वर्सा स्वताचो पंगड घडलो प्रिन्स जेकब प्रोडक्शन आनी तेन्नातान मागीर आतां ऑलमोस्ट क्रॉस 35 इयर्स म्हजो ट्रूप आजुनूय आसा. जेकब बाब, प्रिन्स जेकब हो किताब तुका केन्ना आनी कसो कितें मेळ्ळो? हांव रोजफन्साच्या तियात्रांत थापट ह्या तियात्रांत पयलोच ताज्या तियात्रांत आयलो जेन्ना प्रोफेशनल आफ्टर लिगोरियोचो ग्रूप सोडल्या उपरांत. आनीक थंय हांव बरो फामाद जालो. एज अ कॉमेडियन बरो हिट जालो. आनीक फादर आंतोनियो पेरेरा जो एक कोंकणीचो पंडीत आनीक ताका तियात्र म्हळ्यार खूब आवडीचें. सो तो तियात्रांक येतालो. आनीक आमचो एक एक्टर रोजफन्साच्या तियात्रांत सर जोझफ म्हणून आसलो. ताणें एक सूचना केली की प्रिन्स जेकब म्हणून तुका क्रावन करुया म्हणून. आनीक त्या फादराक हाडलो आनीक त्या फादरान म्हाका त्या दिसा बाणावले 1982 वर्सा ऑक्टोबराचे 2 तारखेर म्हाका गांधी जयंती कॉमेडी प्रिन्स ऑफ गोवा म्हणून क्रावन केलो. आनीक तेन्नातान मागीर तें प्रिन्स जेकब हें नांव उरलें. प्रिन्स जेकब हें नांव प्रोडक्शनान खंयच्या वर्सा पावलें आनी तुमचें पयलें प्रोडक्शन कितें? 1985 वर्सा प्रिन्स जेकब प्रोडक्शन म्हणून घडलें. हांव म्हजो भाव आनीक हें करपाक म्हाका तांकां आसलो आमचो फातोड्डेचो कलाकार मिलाग्रीस फर्नांडीस म्हणून केलो. आनीक तेन्ना आमचो पयलो तियात्र आसलो पिंजरे. आनी म्हजो पयलोच तियात्र हांव आनी म्हजो भाव एक्चुली आमी न्हू दोगोय तेन्ना सारके एग्जॅक्ट दिसताले, एक सारके दिसताले. हय, हंबट. सो आमकां कोण लोक घुस्पतालो कोण काय म्हणून. सो हांवें ही ऑपॉर्च्युनिटी घेतली आनी कॉमेडी बरयली, कॉमेडी ऑफ एरर. सो स्टेजीर कितें जातालें आनी फर्स्ट टायम कोंकणी पालकार जाले कॉमेडी ऑफ एरर कशी. आनीक हांव कितें वायट कोत्तालो तेजेर येतालें, तो कितें कोत्तालो म्हजेर येतालो. सो लोकांक हें आवडलें आनीक होच म्हजो पयलो तियात्र पिंजरे सुपर हिट जालो. आनीक तेन्नातान देवाच्या आदारान आनीक लोकांच्या मागण्यांनी आनीक आदारान आयज पासून आसा. जेकब बाब, तुमची नांवां तियात्राची जी आसा ती पिंजऱ्या उपरांत पी लेटरान जायतीं नांवां आयलीं. ह्या पी लेटरांचे नांवा विशीं आमकां मातशें आनी आमच्या पळोवप्यांक सांगशात? जेन्ना हांव पयलें पिंजरें बरयलो, मागीर पावंडे, मागीर पायणे. सो मागीर कितें जालें, हांव ह्या पीएन बरयतना मरे म्हाका लोक तेन्ना पोस्ट कार्डां आसलीं. ते पोस्ट कार्डाचेर बरोवन धाडटाले तुजो फुडलो तियात्र हे अक्षर आसत ती पापी वो पायणे वो परदेशी हे लोक बरोवन धाडटालो. आनी त्या प्रमाणे मागीर हांव चूज करतालो आनी बरयतालो. म्हजो एक आसलो की एक रिकॉर्ड करून दवरतलो म्हणून पी अक्षराची 25 तियात्र केले हांवें पी अक्षरान. आनी निमणो आसलो पाद्री. हो पाद्री तियात्र कोंकणीच्या इतिहासान गेल्लो आसा. तियात्राच्या 350 शोज जाले. ह्या आदी खंयच्याच तियात्राचे आयज पासून जावंक ना तितले प्रयोग. आतां तुमी म्हणलें की तुमी जायते लोक तुमकां लेटराचेर कार्डाचेर बरोवन धाडटले फुडलें नांव पी अक्षरांतलें हें नांव आसचें. सो तुमचे विशय कशे कितें आसतात? आतां म्हजो न्हू हांव कितें करतां, पयलें नांव आउट कोत्तां
आनी मागीर तियात्र बरोवंक सुरू करता. अच्छा. पूण तुमी जायते जाणांक कितें आसा की आपूण कितें तरी करता तितून क्रिएटिविटी आसची. हय. तेन्ना तुमचे भितरूय जायती क्रिएटिविटी आसा. तुमी मराठी नाटकाचें तियात्र एडॅप्टेशन करून तुमी सही रे सही रे ह्या सही. नाटकाचो हांवें केलो रुपणें. हय हय. सो तुमकां तोय अनुभव आसा. आनी कितें आहा न्हू, म्हाका एक इच्छा आहली, म्हाका आजून एक आवड जें कोणा लागीं जायना न्हू तें हांव करतां. आनी म्हाका तुवें सांगलें हें जावचें ना म्हणून हांव आनीक पोट तिडकीन करतां. सो म्हाका एक संवय ही जें जायना तें करपाक. सो हाका लागून हांवें मॅजीक शिकलो. आतां हांव केन्ना बॉम्बे तियात्राक वयता, वर्साक 2 फावटी. हांव थंय गेलो म्हणटच न्हू म्हजो टायम हांव पिड्ड्यार करिनासलो. सो हांव फ्रॉम दादर टू थाना एवरी डे ट्रॅवल करतालो मॅजीक शिकपाक. ओके. सो डेली वचोन ती मॅजीक सेशन घेतालो इन द मॉर्निंग, मॅजीक शिकतालो. मागीर हांवें मॅजीक यूज केली तियात्रान, पिडामो ह्या तियात्रान स्मॉल मॅजीक. मागीर म्हाका दिसलें वाय नॉट इल्युजन्स करची, म्हणजे तूं हांगा आसा रोखडोच नाच जाता दिसून. सो हांवें राजा राणी म्हणून तियात्र बरयलो आनी हातूंत इल्युजन्स केली, व्हडल्यो मॅजिक्स केल्यो. आनी तातूंत मॅजीक बिश्ट्यो करूंक जाय म्हूण न्हू, त्यो मॅजिक्स हांवें इंटू कॉमेडीन कॉलॅबरेट केल्यो. आनीक एक उगडास आसा म्हाका, हांव हंबटाक पिंजऱ्यान घालतालो आनी 1 2 3 म्हणटालो आनी तो कुत्रो जातालो. मागीर 2-3 पड्ड्यांक हंबट ना, हंबटाक दाखयना, फकत तो कुत्रो म्हज्या फाटल्यान भोंवतालो. मागीर आफ्टर 3 सीन्स ताका 1 2 3 पिंजऱ्यान घालता आनी परत तो मनीस कोत्ता. पूण ताका कितें जाता, मनीस केलो म्हणटा ताका सुण्याची संवय उरता. सो ते घरान वाज आसता, बरी फुलां फुल्लेलीं, वो वयतालो आनी पांय वयर काडटालो आनी ताचेर मुतलेल्या भशेन कोत्ता आनी तीं फुलां भावतालीं. सो लोकांक ही मजा आवडूंक लागली. सो अशें करून म्हाका दिसलें की इनोवेशन कितें स्टेजीर हाडलो जाल्यार. आनीक म्हजो मेन हेतू आसलो कितें, जायते जाण म्हणटाले की कोंकणी तियात्र मागीर ल्हान भुरगीं आहा ते कडेन ल्हान भुरगे येयनात, फुडाराक कसो तियात्र जातलो. सो म्हजी एक हें आहली, मॅजीक यूज केली हांवें ल्हान भुरग्यांक आकर्शीत करपाक तियात्रान. ती हांव कितें करतालो, ओपनिंग कोर्स म्हणटालो आनी 1 2 3 करतालो आनी चॉकलेटी करतालो आनी चॉकलेटी व्हरून ऑडियन्सान भुरग्यांक दितालो. आनी हांवें एक नोट केलें, तेन्ना हांव दिता पळय, दुसऱ्या तियात्राक तींच भुरगीं परत तियात्राक आसतालीं, कित्याक तांकां चॉकलेटी मेळटाली. सो हितूंतल्यान हांवें आवड हाडली. आतां म्हाका दिसता आयज पासून जो लोक म्हजे ते तियात्र पळयता तीं भुरगीं आसलीं, तीं आतां व्हडलीं जाल्यां, पूण तांणी म्हजें तियात्र पळोवपाचें सोडूंक ना. मागीर कितें जालें, एक आग्नेल म्हणून एक भुरगो, ताका दोनूय हात ना, पूण इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हेड क्लार्क आसलो सारको. आनी हांव SSC एग्जाम आन्सर करता तेन्ना तो आमचे क्लासीन पडलो आनी तो असो पांयांनी बरयतालो. आनी पांयांनी बरयता म्हणल्यार आमी सगळे ताकाच पळयता बरोवपाक, एग्जाम बरोवपाक आमकां म्हणजे उमेद ती पळोवपाक न्हू. सो मागीर ताका दुसरे दिसा काडलो आनी दुसरे क्लासीन सेपरेट घातलो, म्हणजे आमी डिस्टर्ब जाता न्हू. पूण म्हज्या मनान सदांच आसलो की हेका घेवन एक दीस कित्याक तियात्र करचो न्हू. म्हणजे आमी कितें दाखोवं की बरे हात पांय आसलेले मनीस भीक मागतात, पूण हो पळय दोनूय हात ना तरी आसतना भीक मागपाक रेडी ना, काम करपाक रेडी. सो ताका घेवन पातकां म्हणून हांवें तियात्र केलो. आनी ह्या तियात्रांत कितें दोग पूत तीग पूत आसतात, दोग पूत मायक पळयनात, पूण हो हात नासलेलो पूत मायक पळयता आनी कितें इश्टो पेटयता, फोन कोत्ता, उदक पियेता, जेवता, सगळें कोत्ता. सो हांव ताजेशी गेलो, म्हणलें हांव तियात्र करूंक सोदतां. तुका ना म्हूण लागलो, ना पळयना, कसोच ना. 2 फावटी गेलो, 3 फावटी गेलो आनी ताजें नांव आग्नेल. आनीक म्हाका पाद आग्नेलाचो एक बरोसो भावार्थ हांव नवें बी करपी पाद. सो हांवें म्हटलें ताका, म्हाका पळोवंक जाय तूं गोट आसा काय पाद आग्नेल गोट आसा, कितलो कोणाक पावर आहा तो पळोवया. पाद आग्नेलाशी गेलो, थंय एक नवें केलें, मागलें, म्हणलें म्हाका एक हें आहा ना. आनी त्या भुरग्याशी गेलो आनी म्हणलें कोत्ता मरे, सो हें जालो, बरें म्हणलें. सो मागीर ताका हाडलो, ताका ट्रेनींग दिली आनी ताजें म्हाका एक कितें मरे, ताका तो पयलो भियेतालो, म्हणजे कोणाक कितें हें करूंक. पूण जेन्ना तो तियात्रान येयलो, आमकां पणजे आमी सदां तियात्र जालो म्हणटा सकाळीं दनपारां जेवपाक वयताले. वो रेस्टॉरंटांत येयनासलो जेवपाक, हॉटेलांत आमी प्लेट व्हरून ताका ती दिताले हितूंत मोटरान. आनी तो प्लेट दवरून आपल्या कुळेरान आपलो कोणाचो आदार पासून नाका बरो. मागीर कितें जालें, तो आपुणूच हॉटेलान येवंक लागलो आनी मेजार आमी बसता थंय बसून जेवपाक लागलो. लोक पळयता ताका दुसरो आहा तो, पूण कॅर करिनासलो. पूण सो मागीर ताचो ती भिरांत गेली. ही वॉज सो म्हणजे सारको फ्री. तो ते नाटशेलांत आसलो पळय
तो आसोंक ना, तो आग्नेला हांवें दिसोंक ना, तो समजो बोलतोच दिसलो. म्हणजे जायते फावटी म्हणटात स्टेजीचेर गेल्या आपल्या मनशाचो फियर आसा तो वयता. हय हय, तुवें एका मनशाक अशा ताजो वेगळ्या मनशाक स्टेजीचो हाडलो. फियर न्हू, ताजो लायफाचो लायफाचो फियर चेंज केलो. देव बरें करूं तुका. जायते फावटी मागीर आनीक एक सांगता. हय. आनीक एक मरे कुत्रो कांती म्हणून, ताका हांवें पायणे ह्या तियात्रान हाडलो. तो एक एक्चुली बर्नर्ड म्हणून इन्स्पेक्टर आसलो आमचो सांताक्रुजाचो. तो म्हजो बरो फ्रेंड, तो तियात्र बियात्र ऑर्गनायज बी करपी. ताजो एक हवालदार आसलो, ताजे लागीं तो कुत्रो आसलो. अल्सेशन डॉग तें, फिमेल तें कांती म्हणून, पोरवोरीचें. सो हांवें त्या कुत्र्याक पयलें तें कितें कितें कोत्ता. हांवें तियात्र बरयलो ताका मतीन धरून, पूण हांव त्या कुत्र्याक नवें शिकोवंक कांयच वचोंक ना. जें कितें कुत्रो जाणा तें हांव शिकलो आनी त्या प्रमाणे हांवें तियात्र बरयलो. सो तितून तशें पावणेक तियात्रान माय एकटी उरता, पूत आपले संवसार करूंक वयता. एक कोण ना पळयतलो हो कुत्रो गळ्यान लात घालून रस्त्यार दोनूय पांयां वयर काडून भीक मागता आनी तिका राखता, तिका पळयता. म्हणजे इतलें की कुत्रो पासून इतलो कितें म्हणजे उपकारी जावंक शकता हें दाखयलें. मागीर कितें जालें, म्हजो तियात्र जालो हे पायणे तियात्राचे, पावणेक हो तियात्र. ह्या तियात्राचे मोर दॅन 115 शोज जाले. सो आतां 4-5 म्हयने तो आमचेशी आसलो घरा. सो रातचो बेडार म्हजे सायडीन न्हिदतालो बेडार. मागीर कितें जालें, तो पात्रांव म्हणून लागलो जाका तियात्र जालें आपूण वता. हांव एक्चुली त्या पात्रांवाक सांगूंक सोदतालो नाका रे, हांव घेता तो कुत्रो, म्हाका दी. तो म्हणालो ना, आपलीं भुरगीं मातशें हुस्कता. हांवें काडलो आनी दिलो म्हटल्यार ती कितें जालो, तो जेवना जालो. ते आमची संवय जाल्ली न्हू, ती जेवना जालो. सो जेवना जालो म्हणटा ताका तें डॉक्टराशी वयलो. डॉक्टरान कितें इंजेक्शन रॉंग सिरान मारलें कितें म्हणना, ताजे लिवर बस जालो आनी मेलो. मेलो तो बरो आहा. सो हांवें एड घातलो पेपराचेर ताचो फोटो घालून की आय लॉस्ट माय आर्टिस्ट म्हणून. जायते जाण हांसले की पिसो आला रे वो हे कुत्र्याचो एड घालता. तो कुत्रो लोकांक जायत, पूण इट वॉज आर्टिस्ट फॉर मी. एक नोट केल्लें त्या कुत्र्याचें. आमच्या एक्टरांक तरी सांगूंक पडटलें, हे तुगे सीन आहा, पूण हे कुत्र्याक न्हू. हो कुत्रो आपलो आमचो मुको डायलॉग जालो तेजी एंट्री आहा तो सायडीन येवन उबो रावतालो. म्हणजे इतलो. सो इट वॉज नॉट अ डॉग फॉर मी, इट वॉज माय को आर्टिस्ट. जेकब बाब, तुका जसो अनुभव तियात्रांचो आसा तेच भाशेन नाटकाचोय आसा. आनी आमकां जायते फावटी फोन येतात. आनी कालूच मारियो मेनेझीसाची इंटरव्यू जाली तेन्ना एक फोन आयलो आनी तो म्हाका म्हणूंक लागलो की आमकां ऑडियन्साक सांग तूं की तियात्र आनी नाटक हाचे मदें डिफरन्स कितें आसूं येता, जावं तें कशें कितें आसता, आनी तियात्र इतलो लोकांक लायकींग कसो जालो. कित्याक तुका हे दोनूय बाजूंची खबर आसा म्हणून म्हाका नाटकाक आमकां हिंदू कम्युनिटी तियात्राक येयल्ली. हांव तुका सांगता, म्हजे तियात्राक हिंदूय येता. हय, जायते हिंदू येता, ना न्हू, येतात हिंदू. आतां म्हाका नाटकांची आवड कशी जाली, आमचे फातोड्डा दामोदर देवूळ आसा, थंय वर्साची वर्सां नाटकां जातालीं. सो हांव त्या नाटकांनी पार्ट घेतालो. म्हाका एक उगडास आसा, एक बरोसो कलाकार, बरो म्हणजे हिट तो तितूंत. म्हणजे फातोड्डा त्या नाटकांत तो आहा म्हणल्यार लोक जातालो. मागीर एका दिसा तो आनीक हांव एकामेकाचे ऑपोजीट रोल करताले. म्हजी एंट्री हांव विलन करतालो, जाणटो एको हांगा हंप बी घालून. पड्डो ओपन जालो. तो कितें करतालो, तो मरे रिहर्सलांक येयनासलो. हांव डेयली रिहर्सलांक, कित्याक म्हाका नवें न्हू तें, हांव डेयली रिहर्सल हो येयनासलो. एक रिहर्सलाक येयलो, 2 रिहर्सल जालें, कर्टन ओपन केलो आनी हांव आहा म्हणटच त्या नाटकाक कार्यपर्यंत जाकोब आहा आनीक गर्दी जाताली. सो कर्टन ओपन केलो हांवें, म्हजो डायलॉग गेलो, त्याच्या तोंडांतल्यान उतर हांव भायर सरोना. लोक बोवाळ मारता, कितें जालें रे, जाकोबाक भियेलो रे. तेन्ना म्हाका कळलें की केद्दोय व्हडलो आर्टिस्ट जावं तालीम, रिहर्सल इज अ मस्ट. सो आतां पळय तूं नाटकां आनी तियात्र. आतां आमच्या तियात्रांक कितें जालां न्हू, आमच्या तियात्रांक तुका 3 hours टोटल एंटरटेनमेंट मेळटा. कॉमेडी मेळटा, कांतारां मेळटात, पॉलिटिकल कांतारां मेळटात, कोणाक तासपाचें हांसपाचें सगळें मेळटा. परत नाटकांनी न्हू एक सिरियस टॉपीक आसता आनी तोच टॉपीक कॅरी फॉवर्ड जाता. जावं कॉमेडी आसल्यार कॉमेडी. हय. सो म्हाका दिसता तितूंतूय सम वरायटी केल्यार म्हाका दिसता लोक आकर्शीत जातलो. सो तियात्र आनी नाटकां, तियात्र आमचें आमी
आमच्या तियात्रांक 7 पड्डे असतात, नाटकांक 1 अंकी 2 अंकी 3 अंकी असता. सो हेच डिफरन्स आनी कांय ना. जेकब बाब तुवें ऑडियो जावं VCD आनी फिल्मांनी काम केलां, सो तियात्राचो आनी फिल्मांतलो तुजो एक्सपिरियन्स आमच्या ऑडियन्साक आनी चड करून जे नवे कलाकार जे थिएटर आर्टिस्ट फिल्मांनी येवंक सोदतात तांकांय मार्गदर्शन करपाक मोलाचो जाता. पळय, तियात्र इज अ डिफरंट मिडियम. तियात्रांत तूं लोकां फुडें वचपाक जाय, फिल्मान कॅमरा तुज्या फुड्यान येता. सो आमकां तियात्रांत कितें जालां, फाटलो रोवर आहा ताका म्हजें एक्टींग दिसोंक जाय, हाका लागून आमचें ओवर एक्टींग आसता. कित्याक ताका पयस रावन ताका दिसता आतां म्हाका म्हणटा भिवपाचें जाय, कॅमराचेर हांवें इतलें केल्यार पुरो, पूण स्टेजीर हांवें इतलें करूंक जाय. सो दॅट इज नॉट सो डिफरन्स कितें, स्टेज एक्टींग इज टोटली डिफरंट आनी फिल्माची एक्टींग इज टोटली डिफरंट. स्टेज एक्टींग इज लावड, ओवर एक्टींग. फिल्माचें इज सोबर एंड सॉफ्ट. कित्याक तुका व्हडल्यान उलोवपाची गरज ना, कित्याक तूं फ्रेमीन आसता. ते फ्रेमीन जर तूं तो कॅमेरामॅन तुका फ्रेम सेट करता आनी शॉट घेवचो वेळार जर तुवें ते स्टेज एक्टींग केलें आनी हें केलें, तूं फ्रेमीच्या भायर पडटा. सो यू हॅव टू हॅव कंट्रोल. जेकब तूं एक न्हय फकत प्रोड्युसर, रायटर, डायरेक्टर, पूण एक बेस्ट कॉमेडियन, तेन्ना तुजे कॉमेडीचो एखादो तुका उगडास जाता जो चड लोकांक लायक जालो? पळय, हांव कॉमेडी करपाक कित्याक पावलो जाणा, हांव पयलोसून हँडसम भुरगो. हय. सो रोसफोंजाच्या तियात्रांत आकांत म्हणून ह्या तियात्रांत हांव कॉमेडी भुमिका करतालो आनी डबल रोल करतालो. म्हजो भाव मोत्ता आनी तो मोत्ता न्हू, मोत्ता ताका काशवांत घालतात, ताका काशवांत असो देंवयता, असो हांव दुसरो जाकोब येता. आनीक हांव येता आनीक बरें एक्टींग केलें हांवें, सारको सेंटिमेंटल जालो आनी रडटा, लोक हांसता. तेन्ना म्हाका दिसलें की जेकब तुवें कॉमेडीचीच वाट धरल्यार बरी. कित्याक जर तर लोक तूं रडटा जाल्यार देखून लोक हांसता जाल्यार लोकांक तुवें हांसयलेलो जाय. आनी तेन्ना हांवें थारायलें की एज अ कॉमेडियन जातलो. पूण हांव खंयचेय रोल करता. एक आर्टिस्ट पावना जाल्यार हिरो आसा जाल्यार तो पासून हांव कपडे घालून करता. अनिल ओल्गाच्या एका तियात्रांत एक एक्टर येवंकूच ना आनी हांव तितून कॉमेडी करता. तो येवंक आनी सीन आहा, तो येयलो ना मरे कितें करया, हांवें हांव करता. अनिल म्हणून तुका जातलो, तुका जाय जाल्यार करता, नाल्यार सोड म्हणलें, तुमकां करया कितें. ना कर म्हणलें. आनी आनी कोण ना न्हू, हांवें केलो एंट्री मारली, डायलॉग धरली, हांवें ताडी घेतली. सो इज दॅट कितें आहा, हांव एज अ डायरेक्टर हांव दुसऱ्याक शिकयता एक्टींग, जाल्यार एक्टींग करपाक कांय प्रॉब्लेम ना. जेका बाब आमचो आयचो तियात्र खंय पावला, कसो आसा आनी कसो आसतो? आयच्या तियात्रांत न्हू पर्सनल एटॅक चड जावंक लागला. पर्सनल एटॅक म्हाका दिसना पर्सनल एटॅक करप इज नॉट करेक्ट. कांतार तूं पॉलिटिशियनाचेर म्हणटा म्हूण, पूण तांच्या बायल भुरग्यांचेर आय डोंट एग्री. पॉलिटिशियनाचेर कांतार म्हणटा ताच्या कामा बद्दल म्हूण तूं, ताणें हें काम करूंक ना, तें करूंक ना, हें करूंक ना, तेजे फॅमिलीचें पाड पडों, तेज्या भुरग्यांचें पडना. दॅट इज नॉट करेक्ट. आय डोंट फील. आनी की आमी एकामेकाक पासून आसतात. हय. स्टेज इज नॉट द प्लॅटफॉर्म टू ओपन वुंड्स. स्टेज इज अ प्लॅटफॉर्म वेर यू कॅन हील वुंड्स. स्टेजीर रावन तुज्यान घाया पडल्यात लोकांच्या काळजाक ते पेकोवपाक जातात. ते उक्ते करप, उस्तोवपाचें काम आमचें न्हय. आमचें समाजान काम लोकांक एक बरी दिशा दाखोवपाची. आनी तियात्राक लोक येता हें एक व्हडलें देवाचें देणें आमकां. तिकेट काडून यस, तिकेट काडून येता तरी आसतना हें एक व्हडलें देणें आमकां. आनी आमकां तिकेट काडून लोक पळयता आनी आमी कितें सांगता तें आयकता. म्हाका झोक मार म्हणटालो हांवें तिकेट काडल्या, तूं कोण रे आपणाक सांगता अशें. सो म्हाकाय दिसलें कितें एज अ कॉमेडियन न्हू, कॉमेडींतल्यान तुज्यान जाय तो संदेश दिवपाक जाता बरो. जो बरो हिरो जावन तुज्यान संदेश दिलो जाल्यार कोण पळयता तो म्हणटा हो भाशण आमकां कित्याक दिता रे. पूण कॉमेडी तेंच भाशण जर तूं कॉमेडींतल्यान सांगता लोक हांसून मानून घेता. जेकब बाब तुमी तियात्र अकॅडमीचे अध्यक्ष म्हणूनय काम केलां. सो 3 तियात्र अकॅडमी
तियात्र अकॅडमीचे आनीक कितें वावर उरला अशें तुमकां दिसता कितें आनीक कितें करूंक जाय पळय. आमचो तियात्र फॅकल्टी वयर काडूंक जाय आतां तियात्र अकॅडमी म्हणून केल्या खरें पूण प्रोफेशनल तियात्र आसा आमचे सारके ते आसा तांकां कांयच ना तितून तांचे फकत एक कॉम्पिटिशन जाता आनी बॉम्बे वचपाक एक 35,000 दितात ऑनरेरियम फॉर ऑनर दॅट इज फॉर ट्रान्सपोर्टेशन हेर कांय ना हेर प्रोफेशनल तियात्रस्तान कांय ना सो म्हाका दिसता तितून कितें सुदारप करपाक जाय आनीक आतां कला अकॅडमीन डिग्री कोर्स केला इन थिएटर हय ते भाशेन आमचे तियात्र अकॅडमीन पासून एक 6 म्हयन्याचो तियात्राचो कोर्स केलो जाल्यार आतां ते डिग्री कॉलेजीन आहा पूण तियात्राचें म्हाका दिसना तितलें आहा म्हणून कांयच ना तितून पूण म्हाका दिसता तियात्र अकॅडमीन एक 6 म्हयन्याचो कोर्स करूंक जाता जे कोणाक आवड आहा तांणी येवपाचो आनी जे कोण जायते जाणांक आवड आसा आतां म्हाका पळय हांव एज अ प्रोफेशनल एक्टर म्हण आहा पूण हांवें एक्टींग शिकोंक ना नॅचरल येयलां तें आमी केलां लोकांनी बांदून घेतलां पूण हांव आयज पासून जर तर खंय एक वर्कशॉप आसा कितें आसा आयज पासून हांव वयतां जायते फावटी जेकोप आरे तुवें दवडलो तियात्रीस म्हणून तूं कितें येयला हिंगा शिकप केन्नाच काबार जायना सारकें. फाल्यां मोत्ता आयज पासून शिकपाक जाता आनी तुका शिकलो जाल्यार तुजे कडेन म्हाका दिसता आयज जर तर म्हजे कडेन एक सर्टिफिकेट आसली हांव एक्टींग शिकलेलो म्हाका होड्डें मातशें आनीक फुलतलें आसलें हांव एक्टींग शिकलेलो मनीस डिग्री होल्डर हें आतांच्या भुरग्यांक आहा नशिबान सो त्या भुरग्यांनी ताचो उपयोग घेवपाक जाय नव्या भुरग्यांक जे तियात्रान वो नाटकान वो माचयेर वो फिल्मांनी येवंक सोदतात तांकां तुमचो एक इस्टाब्लिश्ड एक्टर म्हणून कितें संदेश आसा सी आवड आसा तुका तियात्राची कला आसा यो तियात्रान संवसार करपाक जाता हें हांव सदांच सांगता तियात्र नाचोवन हांवें घर बांदलें म्हज्या भुरग्यांक बरी शिकयली व्हडलें चेडूं MBA इन HR सेकेंड चेडूं MBA इन हेल्थ केअर तिसरो चेडो ग्रॅज्युएट इज मास्टर्स केल्या तेणें इन हॉटेल लायन सद्याक शेफ जाल्लो आसा सो तियात्रांतल्यान तुज्यान जायतें करपाक जाता बरें घर बांदलें फॅमिली वी आर सॅटिस्फायड सो हांव कितें म्हणटा जरी तर मजान करपाक जाता जायते जाण म्हणटा तियात्रान कांय ना रे कितें ना जर मजान करूंक जाता जाल्यार दुसऱ्याच्यान कित्याक जायना पूण सॅक्रिफायस आसा जायते तूं दिसाक 1,000 जोडटलो आनी 1,500 मोडटलो जाल्यार यू विल नेवर बी सक्सेसफूल 1,000 जोड 200 रुपया मोड 800 रुपया सिगूर कर आतां पळय पॅन्डेमीक आयलें कोवीड आयलें लेसन आमकां लिसांव तियात्र सांग म्हाका एक काणयेचो उगडास येता एंट एंड द ग्रास हॉपर मूय बाबडी आपलें काम करीत रावली पावस येवपाचो आसा म्हणून आपलें पुरुमेत करीत रावलो तोड खंय खुशाल काय नाचता टायम आसा मरे आतांच कित्याक करपाचें तेरेफ्यान पावस आयलो पुरुमेत करपाक तोडा लागीं कांय ना उपाशी मरता ते भाशेन आमच्या तियात्राची गोत जाल्या आतां जाणें कोणें सिगूर केलां तांच्यांनी आपलें खोरपून तरी हे 10 म्हयने काडल्या पूण जांच्या लायन कांय सिगूर करूंक ना चुरचुरे बाबड्याचे तांचे पूण हे लिसो आमकां केन्ना वायट कितें येतलें तें सांगून येवचें ना सो तियात्रीस जा बरो तियात्रीस जा ट्रुथफूल तियात्रीस जा म्हणजे लोकांक केन्ना कितें सांगता तें नीट आसा तें सांग वांकड्या रस्त्यान तूं फामाद चड जावंक शकता पूण तो वांकडो रस्तो चड तें पुरो ना नीट रस्त्यान यो आयज पासून हांव जरी तर लोकांक मारलां आनी गोंया आयज पासून हांव उरलां हे पालकार इज बिकॉज हांवें लोकांक केन्नाच फोट मारूंक ना म्हजे तियात्रांत आर्टिस्ट आसात ते आसात केन्ना हांवें म्हणलां हो आहा आनी तो येवंक ना हें केन्नाच जावंक ना सो ऑलवेज बी ट्रुथफूल टू युअर प्रोफेशन टू युअर आर्ट जेकब बाब तुमी हांगा आयले आमकां तुमचो मोलादीक वेळ दिलो त्या पासत क्वीक गोवा न्यूज चॅनलाचे वतीन तुमकां चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा आनी एक संदेश तियात्रीस्ट जालो नेवर रन आफ्टर मनी लेट मनी रन आफ्टर यू तेंच म्हज्या जिवितांत जालां आनी एक सांगता हांव रेडियोर एज अ RJ म्हणून आहा आतांच 7 म्हयने जाल्यार रिजायन जाला म्हजो एक्चुली 3 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो 92.7 बिग FMचेर 12 वर्सां काम केलां हांवें कित्याक दिसता तुका कित्याक दवरलो तेणी म्हाका बिकॉज हांव प्रामाणीक आसलो म्हजो टायम 7 शो सुरू जातालो
हांव हांगासून मडगांवसून 5 भायर सरतालो. 5:45 म्हजें कार्ड थंय दाराक लागतले. 12 वर्सांक बिफोर 5:45 म्हजें कार्ड लागलां. आफ्टर 5:46 केन्नाच लागोंक ना. सो केन्ना जर तर ऑफिसांतसून आमचे कोण व्हडले मनीस येयले जाल्यार टायम मॅनेजमेंट शिकोंक जाय जाल्यार दे सेड गो टू प्रिन्स जेकब. सो हें सांगपाचें म्हणल्यार बी ट्रुथफूल टू युअर पॅशन, युअर प्रोफेशन, बी ऑनस्ट, यू आर सक्सेसफूल. देव बरें करूं. खरेंच मोलाचो संदेश. वेळाक चड म्हत्व आसा आनी तुमकां सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. तुमी पळयतात प्रिन्स जेकब बाबाक आनी तुमचे लागीं मागता आमची क्विक गोवा न्यूज चॅनलाची फेसबूक पेज लायक करात आनी तेच भाशेन यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या इश्टा सोयऱ्यांकूय सांगात. चड आनी चड देव बरें करूं. आनीक एक गोंयकारांक जे भायल्या त्या राणी आसात, भायर संवसाराक आसात, ते पोटाक लागून भायर गेल्या जायत पूण तांणी कोंकणी केन्नाच सांडूंक ना. तियात्राकूय केन्नाच सांडूंक ना. जितले कोणशांनी ते पावल्यात तितले कडेन तांणी तियात्र आनी कोंकणी भास वेल्या. सलाम तुमकां.